भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. First Peter chapter 5 verse 6. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमका वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमका वयर उबारतलो. निराश जावन आज रावा नाकात. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सकाळी उठ्ठा आसतना त्या देवाक अर्घा दिया. जावं फुरो आयचो तो दीस निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आज जावं फुरो आयची घडी आयचो दीस आयचो वेळ तुका निश्चित केल्लो आयचो जावन आसा. तुका तो उंच उबारता. दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा अपूर्वायचो दीस तुवें आमकां हर एक दीस तूं आमकां दिवन आसाय. बापा आमी सुकते आसा. आमी तुका विसारते आसा. आमी तुका क्षीण करते आसा. आमी तुका फुरफुरते आसा. जाल्यारय तूं आमच्या लागीं रावन म्हणटा ये पुता आज तुका हांव राखता. एक्सिडेंटांत थावन अनवरांत थावन विघ्नांत थावन म्हजो अगणीत मोग तुजेर हांव दाखयते आसा. हर एक दीस म्हजो अगणीत मोग हांव तुजेर दाखयते आसा. तुजेर तुजेर पळय म्हजे हात तुजेच नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां न्ही. तुजे एकलाचें नांव म्हळ्यार एक एकलाचें नांव वैयक्तीक रितीन देवान आपल्या हाताच्या ताळटाचेर कांतयलां. तो मोगाळ तो दयाळ देवा दिव्या अर्घा वाकणी स्तुती होकळाव. म्हज्या मोगाच्या न्हू पेद्रूच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की अपूर्वेन निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वंस उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका डेफिनेटली वंस उबारतलोच. एक नियाळ करया. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 5 38 वर्सां ताळ्यात घेवन पडोन आसलो.
जांफ्रो ताच्या म्हणल्या व्यक्तीने ताका सोडले. ताची म्हणली कोणूच नातली. ताच्या म्हणल्यानी सगळी ताका सांडून गेली. ताणें होप सोडलो जावं की पुरो. जाल्यार 38 वर्सां उपरांत जेजू ताच्या लागीं आयलो. ताणें जेजूक आपोवंक ना. इवन जेजू विशयान कळीत आसा की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार स्वयं जेजू ताच्या लागीं गेलो. ताणें जेजूले मागला की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार निश्चित केल्ल्या वेळार जेजू ते ऊंच उबारूंक त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणटा की पुता बाबा तुका बरो जावं मोन आसा गी. व्यक्ती म्हणटा म्हजी म्हणली कोण आसता. जेजू म्हणटा तुजी म्हणली कोण ना जाल्यार म्हणना निश्चित केल्लो वेळ हो जावन आसा. हांव तुजो आनी उदक हालोवन तुवें बरो जावची गरज ना. म्हजे तो वाळची दैवीक सकत गुण जावची पदवी तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी आतांच ह्याच घडये वाळून येतली. हो वेळ ते वर्सा एक पटी उदक हालता म्हूण राखून रावची आनीक गरज ना. हो वेळ निश्चित केल्लो. जांफ्रो कितले दीस जावन ते हांतुळणार आसाय. तुजे गाय पेकातच ना. तुझ्या मुळ्यांनी सेवा कन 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 खांटाळून गेलात. जांफ्रो तेत रीण तुझ्या शेजाऱ्यांनी तुझ्या मुळ्यांनी इल्ले हेल्प कर थकोन गेलात. आज केडण्याची नालिसायची उतरां तुका उलयता तसा जांफ्रो. जाल्यार निराश जाय नाका. थका नाका. तुजो भावार्थ त्या सुमेचे दवरसो उणो करी नाका. केदीस तुजी दिश्ट ताच्या ते कांसूची ती सकला घाली नाका. निश्चित केल्ल्या वेळार तुका तो उंच उबारतलो आनी कोणच तुका सकयल घालूंक त्या सुवातेर जावचे ना. कोणाचे नसना. पळय म्हज्या मगच्यान परतून आमकां उतार पळय जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5 अब्राहमाक उतार प्रायेचेर जे कितें देवान बसयले निश्चित केल्ल्या काळार भुरग्याचे देणे अब्राहमा प्राप्त केले. अब्राहमान त्या सुमेचे दवरलो भावार्थ त्या देवाचे दवरलो भावार्थ की दीस निराशाय नासतना की दीस सकयल पडनासतना देवान उतर प्रायर जाल्यार भुरगे ताका लाभयलेस. निश्चित केल्या वेळा तो तुका उंच उबारतलो. परतून पळय लूक चॅप्टर 43 वर्स 48 12 वर्सां रक्तास्त्रावान सांपोण पिडेन वळवळतली ती स्त्री जेजूची मुस्त कितें भावार्थान आपोडली. तो वेळ तिच्या जिवितान निश्चित केल्लो जावंक पुरो. तक्षण जेजूची दैवीक गुण जावची सकत तिच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली. तिच्या मुखामळान खंत बेसाराय जांफ्रो सगळो दुडू वयसाच्या फाटल्यान खर्सकन ती सलवून वचून जाल्यार पिडा बरी जावच्या बदला तिची पिडा वाडत आयली म्हणटा उतार. निश्चित केल्लो वेळ जेजून तिका उंच उबारलो. त्या पिडेंत संपूर्ण सुटका लाभली. म्हज्या मगच्यानो लूक चॅप्टर 13 वर्स 11 पळय 18 वर्सां पाठीच्या भागवून देवसराच्या बंदकणीन कश्ट नासली ही स्त्री सिनोगोगाक येता. उतार देवाचे आयकूंक देवाक मेळोवंक तेन्ना जेजू त्या स्वता आसता. जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर वेता. 18 वर्सां तूं कश्टांत आसा की हो तुजो निश्चित केल्लो वेळ आनी काळ जावन आसा. आनी तुवें 18 वर्सां कश्टले पुरो, कंगाल जाल्ले पुरो, गांवचल्ले पुरो, ते समस्ये उखलून आयिल्ले पुरो. आज हांव तुका सुटका लाभयता. आगे ये हांगा बाये तुज्या पिडेंतावन ह्याच वेळा ह्याच घडये तुका सुटका
हो वेळ निश्चित केलो हांव तुका उंच मारता आता नीट जा दक्षिण ती नीट जाली जेजू त्या पिडेत हांव तिका उंच मारले ह्या सगळ्या फाटल्यान उतार आमकां म्हणटागी 1 Peter chapter 5 verse 6 म्हणटा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही खालती करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तू खालती केल्ल्या वेळा तुझ्या निश्चित केल्या वेळा देव तुका उंच मारतलो तुका तू खालतो कर तुका तू देवाच्या हातान समर्पण दी तुझे जिवीत जावं फुरो 4 दीस आमी समाधानी नासता 4 दीस माय मोगांची येता चौथ्या या 5व्या दिसा 6व्या दिसा इतले साडी उलय इतले आमी पुरपुरता गे देवाक मनशाक हेरांक सगळ्यांक कितल्या फुडें खोट्या आत्म्याच्या बुलोवण्याक आमी खान दिते आसा तो आयला नाश करूंक तो आयला विबाड करूंक तो आयला तुका देवातान पयस व्हर निराशपण तू जिवितान घाल तुका एक अस्कत करच्या खातीर देवसार ह्या संवसारांत हर एक जिवितान रास जाले ते आसा जाल्यार री बळवंत जीव दातर म्हज्या आनी तुज्या खातीर कुर्सार म्हणून प्राण दिवन ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभून आज पुता त्या बुलोवण्याचो एकलो आसा टाळटालो एकलो आसा ताचे उलोवण्याक आज बली जायनाका तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका उठ तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका तुजो भावार्थ आज घट कर तुजो भावार्थ आज घट कर ह्या संवसार आसल्यारी जियेल्यारी वाटेवार केल्यारी तुज्या देवा सांगता तुवें रावूंक तसाय ताच्या भायर दुसरी वाटच ना कोण कितलेय म्हणू दी देवा शिवाय हे पान हालोवंक साध्य ना म्हणटात तशेंच म्हज्या मोगाच्या देवाच्या भायरी आमच्यान कांयच करूंक जायना आमी देवाच्या भायर वचून थोड्या दिसाक अन्यायान पातकान पडच्या बदलाक देवा सांगात रावन बळवंत जावया ताच्या बळवंत हाता खाल आमकांच आमी समर्पण दिवया देवा तूं चलोन व्हर म्हाका तूं चलोन व्हर तो देव तुका आयचे दिसा आनीक वाट दाखयतलो भिया नाका दोळे धांपया ते देवा अर्घा दिवन गायनाद्वारे अर्घा दिता आसतना एक नियाळ करया आज ताच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तुवें समर्पण दिलाय की देखून त्या देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो कळीत ना आज जावं फुरो फाल्यां जावं पुरो परवा जावं फुरो एका म्हयन्या उपरांत जावं फुरो त्या दाळा पर्यंत सोसूं देव तुका कृपा लाभूं दी हे गायनाद्वारे देवार गायता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तुझो मोग जाय म्हाका सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका सडानी सड तुझो मोग जाय म्हाका सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका सडानी सड तुजी खाकूर जाय म्हाका सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका सडानी सड तुजी काकूर जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका
जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका चड आनी चड पवित्रत्व जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका चड आनी चड पवित्रत्व जाय म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हांव देवस्थान बोरतवलतान उलयतां म्हाका सेल आसली आनी हांवें पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी त्या वर्ड ऑफ गॉडान म्हजे सेल गुम जाला. तुम्ही सगळ्यांनी म्हजे खातीर मागलेल्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घ तुका सम्या जेजू होगलाव तुका सम्या जेजू आराधन तुका सम्या जेजू हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव ऑल्विन UK तावन. म्हाका 2 हप्त्या पयलें कोवीड जाल्लें. त्या जाल्यार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा लागीं मागण्याचो आदार विचारलो. तांणी देवाचें उतर जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14 आनी जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 आनी हांवें तें मागणें रिपीट केलें आनी हांव 3 दिसां भितर कोवीड फ्री जालो. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाफ तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपाक मस्त देवाचे आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आमेन. जण एकले सकाळचे वेळ साम 121 वर्स 1 to 8 जण एकले सांगात वाचचे आनी म्हणया पर्वतचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय नेता म्हजो आदार सर्वेस्परांत नेता म्हजो आदार ताणें रचना सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना शमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. हॅलो, गुड इवनिंग ब्रदर. हांव पेट्रिशा उलोवन आसचें दुबय तावन. आनीक हांवें म्हजें पेटिशन घाल्लें की म्हजे कामाचें बेगीच जावंक आनी म्हजी विजाय लागनासली आनी तुमच्या मागण्यान म्हाका कामूय मेळ्ळें आनी म्हजी विजाय लागली. तुमकां मस्त देव बरें करूं म्हूण हांव मागतां आनी तशेंच तुमच्या टिमाक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू ब्रदर एंड प्रकाश एंड टीम. हांव हायर स्टडीज खातीर न्यूझिलंड येयला आनी म्हाजे फर्स्ट सेमचे रिजल्ट थोडे दिसान येवचे आसलेले म्हणून हांवें ब्रदर आनी तेजे टिमाक पेटिशन घायलेलें कित्याक म्हाका फर्स्ट सेम बरे भशेन क्लियर जेवन दी. आनी लास्ट वीक आमचे रिजल्ट्स आयले आनी हांव क्लियर जालें. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या टिमाक आमचे पासत मागल्या पासत. थँक्यू सो वेरी मच. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी थांबया. आयच्या दिसा मागया. निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. वळी 7 म्हणटा गे वळी 7 म्हणटा गे सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळी तुजी खन बेजाराय सगळी तुजी अस्कतकाय सगळें तुजें उण्यापण आज सकाळच्या वेळा जेजूच्या बळवंत हाताखाल सोड तुज्या काळजांत
ताच्या मोगाचो उजो पेटोवं दी. तुजे चिंता ताच्या मोगा ते बांदून हाडले जावं दी. सगळ्या बंदकणीतून तो तुका सुटका सडवून आशिर्वादीत करतलो. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक हांगा जम वसल्ल्या जण एकल्यांक ह्या मागण्या आयकतल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी धराळ दिश्ट लाय. आमी अस्कस बापा परत परत पडटा बापा, परतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां तूं उंचवारते आसाय. तूं आमकां सांडिनाय सोडिनाय बापा. आमी अस्क तुजे तोंड पयस केल्यार तूं आमकां सांडिनाय बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा, हे सकाळी सकाळी तो हॉस्पिटल एडमीट जाला बापा. कोणाचो किमो आसा, कोणी कश्टान आसा, दुकान आसा, अस्कत काय आसा, इरार आसात, बेसारान आसात. कोणाक काम ना, इंटरव्यू घेते आसात, पैणारी जावन आसात बापा. कोणाचें फंक्शन आसा, विंगड विंगड आज गरजेन आमी आसा. कितले बाबडे आमचे माग म्हणला बापा. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. तुजी दैवी सकत, तुजी पदवी, तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय. तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां बोल. आमचो आयचो दीस आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, दैवीक सत्यान भरलो जावं दी बापा. हाता गेल्ले कामां पोंता पावे बापा. तूं आमच्या संगत राव बापा. सगळो दीस तूं आमच्या संगत रावूंक जाय बापा. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता, आमेन. दीस जावं दी आमचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांवें पेटिशन घायलेलें म्हाज्या मम्मी खातीर. म्हाज्या मम्मीचे कानासून उदक येत आसलेलें, तर तेजे खातीर हांवें ब्रदराक प्रे करूंक सांगलेलें आनी म्हाका हिंगासून वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते रेग्युलरली रिपीट करत आसलेलीं आनी विदीन 2 days ते जे बी लिक्वीड लायक सबस्टन्स कानासून येतले ते कम्प्लिटली स्टॉप जाले. देवा धन्य जेजूक काळजां हातावन आर्गां दिता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. आनी थँक्यू ब्रदर आनी तुजे टिमाक आमच्या खातीर मागलेल्या पासत. गॉड ब्लेस यू ऑल. थँक्यू. हांव डिना दुबयतान उलयतां. हांव टेस्टमनी दिवंक आशयतां. टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्यान धन्य देवा लागीं वखसाने मागतां. हांव कामा निमती परगांवाक येवन पावली आनी म्हाका काम फावूं नासलें. हांव त्या जाणा ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें सदांय रिपीट करनासलें. आतां म्हाका बरें काम फावूं जालां. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जीजस. हांव मुडबिद्रेतान उलयतां. म्हाका एक युट्रसाचें प्रॉब्लेम आसलें आनी सर्जरी जाय जी म्हणलें डॉक्टरान. तशें हांव भियेलें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें म्हजें पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. सदांच तें हांव रिपीट करनासलें आनी म्हजी सर्जरी जाली, सक्सेस जाली आनी हांव बऱ्या भलायकेन फाटीं आयलें. सर्जरी जावन येयल्या तेंपानी म्हाका परतून हरद्यान धडधडचें, पाल्पिटेशन हें चड जालें. त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. सदांच तें म्हणून आसलें हांव. आतां म्हाका हरद्यान धडधडचें, पाल्पिटेशन हें बरें रावलां, कंप्लीट रावलां आनी प्रत्येक परतून चड म्हणटा म्हज्या चेडवाक, ताका एक 21 years, तें कोडयार शिकता. ताच्या ब्रेस्टांत एक ल्हान फायब्रोडमा आसलें. ताणें म्हाका फोन करून म्हणलें, मम्मी म्हज्या ब्रेस्टांत एक ल्हान फायब्रोडमा आसा, म्हाका बेन दिसता म्हणून. हांवें म्हणलें भियेनाका, वच डॉक्टरा कडेन टेस्ट कर म्हणून. आनी तें डॉक्टरा कडेन परतून टेस्ट करूंक गेलें आनी तें जाल्यार डॉक्टरान ताका म्हणलें कांयच प्रॉब्लेम ना, तें जाता, सडावत जाता, तातूंत कांय प्रॉब्लेम ना, भियोवचें कांयच ना तातूंत. तशें ताका परतून ताणें सांगलें. हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड ताका दिलें म्हज्या चेडवाक. सदांय म्हणून आसलें आनी आतां ताकाय कांय प्रॉब्लेम ना. म्हज्या जिवितांत, म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत येद्या व्हडा उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी तशेंच जावन ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक जावन तांच्या वावरांत सदांच देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गां तुका सुमयान जेसू. Hallelujah. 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 मुझे नाव जेवियर गोन्साल्विस इस्रायल जावन हांव रेफ्युजी पेपर ट्राय करचे पयले ब्रदर प्रकाशाक हांव पेटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें हांव सदांच रिपीट करतालो. ते रेफ्युजी ट्राय करून 6 म्हयन्या नंतर म्हाका इंटरव्यूक आपयलें. हांव इंटरव्यूक सप्टेंबर 3 तारखेर इंटरव्यूक अटेंड केली. इंटरव्यू भितर हांव पास केलो आनी म्हाका विजाचे पेपर मेळ्ळे. येदे व्हडले अजाप केल्ल्याक धन्य देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां आनी म्हज्या पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या एंटायर टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. आय लव यू जीसस. हालेलुया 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 हालेलुया.